हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम माय यूट्यूब चॅनल. सगळ्यांक येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलाक आणि सब लोग को स्वागत कर रहा हूँ मेरे यूट्यूब चैनल में. आता मेन प्रश्न म्हणजे हांव इंग्लीश जाणा तरी नको हे क्वेश्चन सांगपा म्हळ्यार हांव इंग्लीश नको. आतां तेशें कोन्न उलोवचें पडना. म्हगेले पयलीं व्हिडिओ तुमच्यान चोवपा जाताय. माय चायल्डहूड म्हूण पयलीं भुरगेपणीचे पार्ट 1 पार्ट 2 तेशें कोन्न घायलो आहाय. तेजे हांवें सगळें दाखयलां. हांवें काम हिंग केलां, कितें केलां, कात केलां, कितलो केलां, ITI केलां आनीक 40 वर्स टायप रायटींग केलां. म्हळ्यार सांगपा म्हळ्यार म्हाका लज दिसना. कळ्ळें. 100% हांव इंग्लीश नको आनी 100% कोंकणी बी नको सांगपा म्हळ्यार. दुसरो प्रश्न कित्या बार्देस वच त्या वाटेन दुसरे भाशेन कोंकणी उलयताय. सालसेटी वच थिंग दुसरे भाशेन उलयताय कोंकणी. आनीक मँगलोर त्या वाटेन वच त्या वाटेन दुसरे भाशेन कोंकणी उलयताय. तेका लागून हांव 100% कोंकणी नको. आनी म्हाका बरोवच्याकूय बी कोंकणी कोण वाचूंकूय तितू येयना कोंकणी. आनी इंग्लीश म्हाका फ्लुएंट इंग्लीश येयना. म्हळ्यार देवान म्हाका बरें गिन्यान दिलां. मुगे हांवें घर संवसार केलो. हो एकलो क्वेश्चन कोत्ता म्हाका. हांव नको तो मनीस कितें आपल्या नांव घालूंक भित्तो. तेणें घायलां बॉब ईट म्हूण, BOB बॉब ईट म्हण तेजो मिनींग कितें. तो म्हाका प्रश्न कोता. गूड इंग्लीश म्हणटा तो म्हाका ऑपोजीट उलयता. हांव जाणा तो आनी मागीर तूं बालवाडीन गेलो काय म्हणटा तो. इस्कूल बालवाडी शिकलो काय म्हणटा. बाबा मेलो मायज कोण दूद पिलो ना. कळ्ळें. म्हाका खबर आहा तुगे कॉमेंट केसो आहा तो. पूण तुगे बॉब ईट पळय म्हणटा न्हू तुगे नांव घाल थिंगा. तें चोरा भाशेन कित्याक बॉब ईट म्हूण घाता. सारकें नांव घाल न्हू. कोण द्या कोण तो. म्हाकाय कोण द्या कोण मनीस तो. मुगे नांव सारकें आसतलें. गाब्रिएल DA गोम्स म्हूण. हांव डायरेक्ट स्ट्रेट फॉरवर्ड उलोवपा मनीस आनी स्वता तें उलोवपा मनीस. आतां हांवें ITI केल्ली. आतां हांको सांगूच पडटा म्हाका. ITI केल्या 2 वर्सां सांवड्ड्या फिटराक कूस केला. मागीर 1 वर्स बॉम्बे काम केलां. वेल्डिंग मॅचेलॅनीक वेल्डिंग प्रायवेट लिमिटेड ते कंपनी कांदिवली. थिंग 9 म्हयने काम केलां. हांव मशिनरी बांदतालो. 3 म्हयने दुसऱ्या अंडर हांवें केलें. मागीर प्रोडक्शन मॅनेजरान म्हाका खूद दिलें करपाक आनी हांव कोत्ता इंजिनियरींग ड्रॉईंग आहलें तेका आमकां करूंक पडटालें मशिनरी. कळ्ळें. तें केलां. आनीक तेज उपरांत हांवें पोंडा रेस्टॉरंटाक काम केलां. सालसेटी हांवें सकलूय काम केलां, वयरूय काम केलां. सगळें काम म्हाका काम करूंक म्हाका लज दिसना. कळ्ळें. कोणा पळय तेशें कोन्न दिसोता अशें कॉमेंट हें कोत्ताय. हांव डायरेक्ट ओपनली सांगोता. स्वता तें उलयतां. फटींग पड न्हू. बोपके माना हांव हें जाणा तें जाणा म्हूण. हांव स्वता तें उलयतां. आनीक सांगपा म्हळ्यार कितें. हांव बोर इंग्लीश तर हें जालो आसलो हांव तेज्या आनी वयर सरपाचो. आनी तितलो वयर सरपाचो. बरो बँका मॅनेजर, जनरल मॅनेजर बी जावपाचो. पूण म्हाका देवान तितू हें दिलें ना. म्हणटा दिलें ना म्हळ्यार भुरगेपणी हेळ आमगेलो. आमकां शिकोवपाकूय आमकां हें करपाकूय कोण आसना. तेशें कोन्न गायडींग करपाचें. माय ती ट्युशन धाडटाय थिंग ट्युशनाक घेताय थिंग बेश्टी ती सारकी कॅर कोनाय.
तेश करून मुगे हें जालां जावं म्हणटो. पूण तेज उपरांत मागीर पोंडाई काम केलां, मागीर सावदी काम केलां, मागीर कुवेट पयलीं कुवेट केलां, मागीर सावदी केलां 2 फावटी, मागीर अकबराचें केलां. एमर्जन्सी केस आमगे इराक आनी कुवेट वॉर जालें तेवढ्या 1 म्हयनो 21 दीस काम केलां मनशां हाडपा आमगेर. तेज फाटल्यान दुबय काम केलां. हांव दुबय पेट्रोलियम कंपनी काम करतालो. म्हजे बारा आहले शेफ आहले ते जाणाय मुगेलें कितें तें. म्हजे बारा काम केलो मनीस. एकलो हेड वेटर आहा लिलीज म्हूण तो म्हापशेंचो, तो वळखत म्हाका बरो आनी तेंका खबर आहा मुगे कितें तें. आमी हार्ड वर्कींग काम करपाचें तेश न्हू. आनीक लँग्वेज म्हणून कितें तुका उलोवपाक तूं दुसऱ्याक कितें सांगतलें तुवें उलोवन सांगूच पडटा. तो समजलो जाल्यार पुरो. तें मेन सांगपा म्हणटा आमच्या मनशाक. कोण हाय फाय शिकिल्ले तेंकां ग्रामर तें कोण हें करूं पडा. आमच्या असो मनशाक आमकां तें मुगे कोत्ते हांव व्हडलें म्हणजे. आनीक मागीर हांव USA काम केलां. पयलीं थिंगा दुबय पेट्रोलियम काम हांव ती सगळे अमेरिकान तेंकां आमी जेवण रांदून घाता. इंग्लीश सगळें कॉन्टिनेंटल मिंटिनेंटल सगळें थिंग काम केलां. हें 6 वर्स थिंगा आनी मागीर दुसरे कडेन आमगे व्हडले शेका हांव थिंग हें कोतालो. आनी म्हाका VIP ट्रिटमेंट आहलो. म्हाका तितू वळ येना पूण म्हाका ते भाशेन कॅपेसिटी आहा आनी हितू पसून आहा कॅपेसिटी. आतां म्हाका एज 66 जालें. हांव काम पळय कोत्ता न्हू ते यंग भुरग्यांकूच जावपाना काम. हांव चॅलेंज कोतां. हांव लागून चॅलेंज कोतां. तितू म्हाका हें आहा. हांव काम कोत्ता तें भुरग्यांक करूंक जायना. आतां यंग जनरेशना कडेन भेंडान दुखता, कितें कुटान दुखता, कितें आनी तकली उसळटा तेश कोताय. तेज उपरांत हांव USA काम केलां. कॅलिफोर्नियान काम केलां. थिंग 1 वर्स 7 म्हयने काम केलां. हे तांदुराचें काम कोतालो. थिंग तांदुरा हांव म्हाका कांय मातयेन गुबर लागून नाका लागलो. 3 म्हयन्या भितर शिकिलां तांदुराचें काम करपाक. म्हाका शिंकपा एकदम चड आवड. आनी मागीर गॅस स्टेशनाचें काम केलां. थिंग हांव एकलो हँडल कोतालो आख्खो स्टोर. पात्रां मुको आख्खो स्टोर मुको सोडयतालो. गोऱ्यां सगल्यांक कस्टमर हांव घेतालो सगलें. तुगेलें हें आहलें पेट्रोल पंप तेज फिल्टर गेले हांव फिल्टर घातालो. कित्याक तें हांव फिल्टराक कूस केलो म्हाका तें बऱ्या पडला. ती आयडिया शिकोत तें पर जाय परपणा. आनीक हो कोण बॉब हीट पळय म्हणटा तें कितू वर्स ती हांव नोको. तें कितू वर्स ती हांव नोको. तेका तरी 30 वा 40 आहाय तूं. तेगे जाय तें आहा लांब करपाचें. मुगे देवा कृपेन सगलें कोन्न जालां. हालीं मुगे भुरगीं मातशें जाग्यार पळ्ळ्या पुरो म्हणटा बस. तितलें देवाक मागोता. हेर म्हाका कांय टेन्शन ना सांगपा म्हळ्यार. हांव हॅप्पी गो लाकी वयता. हांव सगळ्या भोंवता. पुर्तुगाला गेलो, फिलिपिनीक गेलो. म्हाका जाय थिंगा भोंवता, जाय तें खाता, जाय तें मुगे हॅप्पी गो लाकी लायफ आतां हें देवान म्हाका दिलां देणें. देवा अर्ग भेटयता. थिंगा अमेरिका सगळे गोऱ्या हांव हँडल अशें करून कस्टमर सांगितूंक घालता. तेंकां हांव हें कोतालो. हांव राती नायटी लागून काम केलें थिंगा बिंदास. आतां भुरगीं भिताय राती बिती काम करपाक. USA तुगे शूट कोताय म्हळ्यार हांव बिंदास काम केलां. हांव जाणा कस्टमरांक कितको हँडल करपा जाय तें. मुको टॅक्नीक आहा. केसो कस्टमर येताय. थिंग कोण गांजा पीन येताय, कोण बेवडा येताय रातीचे. राती जायत भाशेन कस्टमर येताय. तें सगलें तें हँडल कितको करूंक जाय तें टॅक्नीक आसोंक जाय मनशाक. तें म्हाका देवान नॉलेज दिली ती. आनी हांव तेंकां हँडल कोतां केद्या वळें. बेवडा येवं कोण राफ मनीस येवं कोणूय मनीस येवं हांव हँडल कोतालो. आनी हांवें काम केलां देवा कृपेन. 12 वर्सां 8 म्हयने काम केलां. तेजे उपरांत हांव हिंगा येयलां. हिंग मुगे लायफ हॅप्पी गो लाकी. कित्याक म्हाका तुमकां पयलें सांगिलां म्हाका बेकार रावपा लायक ना.
घराक बसून रावपाक भुरग्यांक हात करपाक हांव मुज पांयाच्या उबो आहा. आनीक सांगपा म्हळ्यार मेन हें यूट्यूब चॅनल पळय म्हणटाय न्हू तें म्हाका कोणें दाखयलें ना करपाक. तें मुज तकले प्रमाणे हांवें ओपन केलां. एडिटींग हांव कोतां, हांव दुसऱ्याक सांगना एडिटींग कर म्हूण. एडिटींग हें कितें करपा सगलें हांव कोतां हे यूट्यूबाचेर. एसेन्स अकावंट हें सगलें कितें करपा तें हांव कोतां. आनी हिंगा मेडिकल कार्ड जावं आनी कितें सगलें हांवें केलां. हांवें लोकांक दाखयलां. म्हाका तितू अडगिन्यान ना. आनी मुगे फ्लायट टिकेट बिकेट सगलें हांव कोतां. मुगे ओन कोतां बुकींग. देवान ते भाशेन म्हाका गिन्यान दिलां. पूण म्हाका तितू व्हडली इंग्लीश येना जायत. पूण गरज आहा तें हांव उलयतां. तें हांव जाणा. म्हणजे व्हडलें हाय इंग्लीश तें म्हाका तितू कळपाना. पूण जावं म्हणटा हांव कट्टे भाशेन उलयतां आनी दुसऱ्याक समजो येता. समजो येयल्या पुरो मुगेलें. आतां कोण पड तो म्हणटा बॉब हीट म्हणटा तुगे 40 वर्सां जालें हें जाल्यार तुगे फुडार कर. हांवें मुगे सगळो फुडार केलो देवा कृपेन. हांव देवा आर्ग दितां. बालवाडीकूय काम केलां ना. सॉरी बालवाडीकूय थोडें शिकयलां ना न्हू. थिंग म्हाका दूद दिताय न्ही. 1 kg आसतना दूद बी दितालें थिंगा ना न्हू. आतां तुमी शिकाय. तुमी आतां दाखले यंग जनरेशन हांगकुडी तिंगकुडी कॉमेंट माताय न्हू. तुमी कोरया आनी दाखयाय न्हू. चोया कितूच लागून तुमकां कळूं जाता तें. हांवें कोल तेजें कोना एटलीस्ट कोटर तरी कोराय म्हज्या जातलें चोया तुमकोडें. तुमकां 8 वर काम करूं जायना. भेंडा कुटां येयलें म्हणटाय. USA आसतना म्हजे बारा आनी भुरगे आहले जायते. कुटां येता भेंडा येता म्हूण यांग जायना. 8 वर क्रॉसू करूं जायना तेंकोडें. हांव 12 वर काम करतालो. वोटर हॉल लागून काम केलें. इतल्यान पुरो. सगल्यांक देव बरें कर म्हणटा. कित्याक कोणाकूय मुगेलें वायट लागत जाल्यार सॉरी. कित्याक म्हाका हांव स्ट्रेट फॉवर्ड म्हणटा तुमकां. म्हाका कॉमेंट एस येयल्यार हांव तांकां रिप्लाय दितांच. हांव ओग्र रावपा न्हू. ही दिवपा पडटा रिप्लाय. ओग्र रावप म्हण तें चूक. आनी तेच भाशेन गोंयचो सगल्यांक एकूच तुमी म्हणशे इंग्रान हांव म्हणटा म्हणा गोंय एकूच गेले ते विडियो हांवें सांगिलां. स्वता हांवें सांगलां म्हाका दिसोलें तें सांगिलां. गोंयां सगल्यांगेली युनिटी आहा ती फिशरमॅन तेंगे चड युनिटी आहा गोंयां हेरां परस. कोणूय कितें सांग म्हाका. पूण म्हाका दिसता तें हांवें सांगिलां. हेजें हांवें तुमी मुखार दवरलां. आनी तुमकां दिसना तें तुमगे खुशी. पूण म्हाका दिसता ते प्रमाणे तेंगे युनिटी बरी आहा. तेजे भायर सगल्यांनी युनायट एकवट केलें जाल्यार एकदम बरें तें मुगे हें. थँक्यू.